हांव अविनाश बोबे, एक्सकवेटर ओनर्स एसोसिएशनाचो प्रेसिडेंट। आतां आमकां आमच्या मिलिंद बाबा ट्रक ओनर एसोसिएशनान आमकां एक उलो मारलो की बाबा आमचे अशे डिमांड्स आसा, तेन्ना तुमी येवचे सपोर्टाक। आमी हाजे फुडें ठरयलां की एक्सकवेटर ट्रक अशें कांय वेगळी कॅटेगरी ना। एक्सकवेटर जर चलयतलो जाल्यार ट्रक हो जायच पडटा, आनी जर आमी युनायटेड जर सगळे जाण रावले जाल्यारच हे शक्य जावंक शकता। आतां आमी पळयता प्रत्येक गोंयांत सगळे कडेन हे परप्रांतीय येवन काम करता म्हणटा पळय, ते आज वाडूंक लागले कित्याक खंय तरी आमी कमी पडले म्हणून। आमी प्रत्येक वेळा आमकां सरकारा कडेन तशी जाय तसो सपोर्ट मेळूंक ना। अशें तर आमी घेवन वतात अशें आसा तेन्ना आमकां काम दिवचें। आमची ही मागणी आमी कोणाक तशें पळोवंक गेल्यार आमी तांकां परप्रांतीय म्हणून भायर उडोवचें किंवा काम दिवचें अशी आमची अपेक्षा ना। तांकां जो एम्प्लॉयमेंट आसा, जर आमकां ट्रक जाय, ट्रक ड्रायव्हर जाय, एक्सकवेटर ऑपरेटर जाय, हे आमी तांकां दितातच। हाज्या पयलीं ते कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक गोंयान आयले। गोंयान आमचे इतले व्हडले कॉन्ट्रॅक्टर नाशिल्ले, म्हण केरळाच्यान आयले, कर्नाटकांतल्यान आयले, तांचे स्टेटी वास्ट आसा। तांणी जेन्ना आमच्या गोंयान आयले आनी कॉन्ट्रॅक्ट घेतले, आतां तरी खंय गरज आसा की तांणी आतां आमकां आमचें काम सोंपोवन दिवचें। पयलीं तांणी आमकां मदत केली त्या बद्दल धन्यवाद, पूण आतां तांणी आमचे भुरगे व्हडले जाल्या, आमकां गरज आसा ट्रकाची म्हण मशिनाची। आमी धंदे करतात तेन्ना आमकां सपोर्ट करचें। जेन्ना व्हडले इन्फ्रास्ट्रक्चराक लागून येतात लोक, तुमी पळोवंक शकता पर्वरी ब्रीज आयले, मोपा एअरपोर्ट आयलो, थंय जेन्ना व्हडले कॉन्ट्रॅक्टर आयले म्हणून दुख्ख कांय ना। ताणें एटलीस्ट 50% तरी गोंयची मशिनरी घेवन चलूंक जाची, जाचेर आमी पोट भरता। आतां ही मशिनरी खंयच्यान आयली आमचे कडेन? आमी जेन्ना मायनींग गोंयान चलताले तेन्ना आमच्यो मशिनरी आशिल्ल्यो, ट्रक्स आशिल्ले, ते मायनींग बंद करना कडल्यान आमकां आतां त्रास जालो। ताजो त्रास जाल्या उपरांत जे आमी कितें धंदो म्हणून आमचो वडिलांचो धंदो म्हणून आमी फुडें करूंक गेले तेन्ना आमकां आतां सपोर्ट जाय आशिल्लो। तेन्ना आमी कितें म्हणटा, तांचे स्टेटीन जेन्ना इतली व्हडली वास्ट ऑपॉर्च्युनिटी आसा आनी ते थंयचे स्थायीक आसा, तर तांणी आपलो धंदो थंय एक्सपांड करचो। आतां आमकां चान्स दिवचो ना जाल्यार तांणी जर खरेंच बंधुत्व दाखोवपाक जाय, म्हणजे भारतीय एक म्हणून दाखोवंक जाय, जाल्यार तांणी थंयच्या ऑपॉर्च्युनिटीनी आमकांय बी घेवन बरोबर वचून थंय धंदो करपाक चान्स दिवपाक जाय। कर्नाटकान इतली ऑपॉर्च्युनिटीज आसा, पण थंय कशें आसा की आमच्या गोंयान राजरोसपणे जे करप्शन करतात ते तशें थंय तांकां करूंक मेळनासतलें, अशें म्हणून ते हांगा येतात। आनी आमी गोंयकार कशे आसा, सिन्सियर लोक, आमी रातचे कोणाचे कितें चोरून विकनात, आमी रातचे कोणाचे धंदे करनात, किंवा आमी जर फाल्यां एक हाजे प्रमाणे आमी जर गेले की रेंव जाय म्हण खडी जाय जाल्यार आमची गाडी कशी वतली? 9 म्हटल्यार 9च क्युबिक मिटर वतली। तांचे कडेन ही बाबतीन खंय तरी जायना, आनी प्रत्येक कॉन्ट्रॅक्टर ताजेर पळोवंक वचना की ताणें 9 वाडल्या की 9:30 वाडल्यात। तांचे कडेन मॅनेजमेंट बऱ्यो गोश्टी जाता तेन्ना आमी गोंयकार भायर पडटा, कित्याक कॉम्पिटिशन म्हणटा ते फेर करिनात, ते असली फटिंगपणां करून करतात, आनी म्हाका परवडटा हांव करता म्हणटा। ताका लागून ही गरज आसा की आमी सगळे गोंयकार, जे आमी गोंयकार एक नांव आसा आमकां गोंयकार, आमी सिन्सियर लोक, आमी केन्ना लफड्याचे लोक न्ही, ती आमी सिन्सियरिटी मेंटेन करून आज आमी एकठांय जावन हें काम करपाची गरज आसा, इतलेंच हांव सांगूं।